देव बरो दीस तुमकां सुमेस्तांक सर्गींच्या राजा विशांत जेजू क्रिस्त आज सांगता सासवाच्या बिया बरी आणि ते सासवाचें बी ल्हानशें कण तरी तें वाडटा वाडून जाल्या उपरांत अंतराळाची सुकणी येवन तातूंत गोंडेर बांदतात वा सर्गींचे राजा अशें म्हणयेत खमीरा बरी खमीर थंयसर पिठांत घाल्ल्या दक्षिण एक स्त्री पिठांत घालतना थंयसर तें सगळें पीठ तुटता वय भाव भयणीनो ह्या संवसारांत सर्गींचे राज आमकां अनुभव करूंक जाता गे वय खंडीत साध्य देवाचो मोग सर्गींचे राज अनुभव करचे म्हळ्यार देवाचो दैवीक मोग अनुभव करचें जावन आसा वय देवाच्या मोगाची लांबाय रुंदाय उबाराय आनी गुंडाय कितली म्हणून आमकां वर्णूंक जायना ती कितली गुंड आसा कितली रुंद आसा कितली उबार आसा आमकां ती वर्णूंकच साध्य ना पूण ह्या संवसारांत आमी कितेंय अनुभव करता जाल्यार ते एक ल्हानशा सासवाच्या बिया बरी ते सर्व बियां पास त्रास ल्हान खमीर आमी पळयल्यार ल्हानशें तें कण पूण केदाळा आमच्या काळजांत केदाळा आमी तें बी घेता म्हळ्यार केदाळा आमी सत जाणा जाता शुभ वार्ता आयकता जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून आमी भावार्थ दवरता तवड आमचे भितर येवचें ते सर्गींचे राज पवित्रत्म जावन आसा आनी तो पवित्रत्म्याचो अनुभव आमकां ह्या संवसारांत देवाचो दैवीक मोग तितलोच अनुभव करूंक जाता कित्याक तो अनुभव जावचो आमच्या मरणा उपरांत वा जेजू क्रिस्त परत येता आसतना आमी ताचे बरी संपूर्ण जाता ते वर्णूंक जायना ते मोग आनी चड आमकां अनुभव करूंक जावचो त्या सर्गींच्या राजान मात्र आनी सर्गींच्या राजाची भुरगीं आमी जावन आसा वय दर्याचें उदक आमी कितलें काडल्यार तें खाली जायना तें कितलें आमी अनुभव केल्यार थंयसर खाली करूंक जायना तशेंच भाव भयणीनो देवाचो मोग सर्गींचे राज म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा तसो आत्मो जावन आसा आनी त्या आत्म्याक आमी कितले अनुभव करीत देवाचें दैवीक उतार कितले आमकां अनुभव करीत ह्या संवसारांत हे ल्हानशा कणा बरी पूण आमची निरीक्षा कितें जावन आसा व्हडलें एक निरीक्षा जावन आसा जें ते सर्गींचे राज जावन आसा ते आमकां वर्णूंक जायना ते आमकां अनुभव करियत की खंडीत आमकां अनुभव करियत संपूर्ण रितीन आमी सोडवून जोडटा आसतना थंयसर आमकां ते अनुभव करियत आमी जड उरले थंयसर आमकां सोडवून त्या भावार्थाच्या वाटेन आमी मुखार वता आसतना त्या निरीक्षेन मुखार वता आसतना आमकां त्या सर्गींच्या राजा पासत आनी कियत रेगूंक जाता देखूनच आपोस्तल थंयसर तांचें मरण समेत तांणी थंय पळोवं ना तांची निंदा पळोवं ना थंयसर बेजार आयकत तांकां मार पडल्यार तांणी थंयसर त्या संतोशान स्विकार केलें कित्याक तांणी सर्गींच्या राजा थंय बरोसो तांचे थंय आसलो जेजू क्रिस्त परत येता आनी आमकां रुपांतर करता म्हणून तांकां कळीत आसलें आज आमकांय भाव भयणीनो आमी अनुभव केल्लें जर तर नव्यान जल्मल्यार खंडीत सासवाच्या बिया बरी पूण ह्या संवसारांत ते अनुभव करता आसतना देवाचो मोग अनुभव करन आमी केदाळा बरवशान रावता जेजू क्रिस्त येता म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हजें पुनर्जीवनपण आसा म्हाका ताचे बरीच तो करता म्हणून हांव केदाळा पातयेवन रावता बरवशान रावता खंडीत त्या सर्गींच्या राजाक आमकां अत रेगूंक जाता आनी हें कोणायक निराशा करिना असलो बरवसो आमकां निराशेक व्हरना बगर आमचे थंय सोंसणीकाय वाडयता आमेन